येस मॅडम, थोडे दीस पयलीं तुमच्या पंचायतीन एक इशू जालो फिल्म शुटिंगा खातीर. सो एक्झॅक्टली तो इशू कितें आसा तो म्हाका सांगात. ओके. सो हांव न्हू सरपंच नम्रता चोडणकर, म्हज्या वांगडा म्हजे वांगडी आसा एक पयलींची सरपंच रोशनी सावयकर, तशें पयलीं सरपंच आशिल्ली बिंदिया नायक, आनी तशें म्हजे कलीग पंचायत कलीग कृष्णकांत चोडणकर. आयज तुमकां आपयला हांवें थोडे डावट क्लियर करपाक. कितें जालें जाणा, एक म्हाका फोन आयलो की शूटिंग करता म्हणून. सो हांवें सेक्रेटरीकूय सांगलें अशें शूटिंग करता. ते सांगलें म्हाका मराठी मुवीचो एक शॉर्ट अर्द वराचोच शो. सो महेश मांजरेकराचो तो मुवी आसलो आनी सीएमानूय ताचें इनॉग्रेशन केल्लें पयलीं. सो आनी म्हाका एक वयल्यातल्यानूय फोन येयलो की मॅडम मातशें तांकां हेल्प करा, एक अर्द वराचोच सीन म्हणून. सो आमी ओके म्हटलें. आनी तो भुरगो न्हू सनील नार्वेकर म्हणून, हांव ताका वळखनाशिल्ली, पूण ताणें सांगलें आपूण सुकुरान रावता आनी ह्यान पयलीं ताणें सांगलें अश्योच जाल्ल्यो आसा आनी आपूण एक पंचायतीक कितें अशें पे करता म्हणून बाय. हांवें ओके म्हटलें आनी सेक्रेटरीकूय इन्फॉर्म केल्यो. सो त्या दिसा न्हू दुसरे दिसा ती शूटिंग जाली आनी ताका हांवें कितें सांगिल्लें, पळय आं, आमच्या गांवच्या लोकांक त्रास जावंक जायना, सगळें तुमी कितें करता पळय तें सगळें क्लियर करा आनी वचा. आनी ताणें ओके म्हटलें. आनी अशें ह्यान पयलीं सुद्दां कितलेच फावटी शुटिंग्यो जाल्ल्यो आसात. सो त्या दिसा तो शूटिंग केली आनी तो गेलो आनी ताणें पंचायतीक कितें पळय पे करपाचें तें पंचायतीक पे करून गेलो. सो एका 2 दीस जाले आनी मागीर अशेंच न्हू एक न्यूज स्प्रेड केली की थंय डॅड बॉडी हें केलें म्हणून. एक्चुली ते तशें कांयच नासलें. अशी तुमी पळयलां की मराठी पिक्चरांनी कशें सीन दाखयता पळय ते. सो त्या प्रमाणे फक्त तांचें कितें चुकलें की ताणें तें लांकडां कितें आशिल्लीं न्हू आनी ते खडे ते कितें अंतविधी करता पळय ते थोडे सामान थंय उरलें तांचें, बाय मिस्टेक तांचे कडेन जाली. सो मागीर ते पुलीस आयले आनी असो इशू जालो. सो तो भुरगो आयलो मागीर. हांवें ताका सांगलें, पळय बाबा लोकांक आमच्या त्रास जावंक जायना. तेणें म्हटलें मॅडम ती कोण ती बायलां वताली, सो ती म्हणपाक लागली खंय लांकडां दवरा आमी यूज करता. सो त्या खातीर ते लांकडां थंय सांडून गेले. सो मागीर तेंच्यांनी येवन क्लियर करताना ऑपोजिशन पावलें आनी ऑपोजिशनान सगळो हो विशय केलो. एक्चुली तशें कांयच नासलें. म्हाका न्हू हांसपाक येता हो असलो नाकालोलो विशय करता म्हणून. ह्यान पयलीं जेन्ना खूब वर्सां फाटीं तुमकांय खबर आसतली, शेतान मेथर म्हणून विलास मेथराक मारलेलो. जित्या जागत्या मनशाक तुमी पळयला की थंय जाळून मारला. तेन्ना ते विशय कित्याक करूंक ना. तेन्ना CBI चवकशी म्हटलें, हें म्हटलें, पूण तेन्ना CBI आज पर्यंत कितें जालें, तो आमचो गांवचो मनीस, ताका तुमी खरें न्याय दिवंक जाय आसतलो न्हू. नाकालेले विशय करून असो सीन कित्याक क्रिएट केलो सांग पळया. सो हें म्हाका सांगपाचें जाय आसलेलें. आनी ह्यान पयलीं पळय इतल्यो शूटिंग घातल्यो, केन्नाच पंचायतीक आमकां इन्फॉर्म करूंक ना आनी नांवूय केन्ना कोणें रिसीट काडूंक ना. हेंच्यांनी तरी आमकां इन्फॉर्म केलें. मागीर म्हाकाय दाखोवचें की फाटल्या 2-3 टर्मांक तेवूय ऑपोजिशन आसलेलें. कितल्यो तेंच्यांनी रिसीटी काडल्यो आनी कितले पंचायतीक इन्फॉर्म केलें पळय तें म्हाका जाणून घेवपाक जाय. मॅडम म्हाका एक सांगा, तुमी हो इशू तेंच्यांनी केलो पळय तो कित्याक लागून केलो? कितें फक्त पंचायतीचें राजकारण. आतां आमी हांगा 3 बायलां बसल्या, आमी युनिटी करून आमी कितें सांगलेलें, पयलीं हिका चान्स, मागीर हिका चान्स, मागीर म्हाका चान्स. म्हाका तांकां खुर्चेर बसोंक दिवपाचें नासलें. इतलो पळय तेंच्यांनी आमकां पॉलिटिकल राजकारण करून सारकें त्रास केलो, टोटली हॅरेसमेंट केलें. आनी आमी जेन्ना न्यूली पंचायत फॉर्म केल्ली न्हू तेन्ना इवन त्या ऑपोजिशनांनी न्हू अशें कितें केलें की वोटींग स्प्रेड केली, हें केलें, म्हणजे आमकां निवडून येवंक जायना. तांकां फक्त पंचायतीचें राजकारण आनी कांयच ना. आनी बळीशी म्हणशालें आतां हांव 25 वर्सां राजकारणान आहा, अशें केन्नाच कितें घडूंक ना की म्हाजेर कसली केसूय ना, क्रिमिनल ना, फ्रॉड ना, आमी कसल्याच भानगडी ना. म्हाजें तेन्ना इतलें जालें की म्हाजें तेन्ना इलेक्शनाक जालें न्हू, म्हाजेर न्हू पेटिशन फायल केलें. म्हाजी जी ऑपोजीट रावल्ली न्हू ती म्हज्या वाडा वयली न्हू, ती हांगाली सकयल्या वाडा वयली, जिच्या वाडान तिका 30 सुद्दां मतां पडोंक ना, अशा कॅन्डिडेटाक म्हाज्या अगेन्स्ट बसयली. इतलें करूंक ना की भरपूर केले केसी की आमी निवडून येवंक जायना म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी एक गजाल, पेटिशन फायल केली ती बरी आहा, मागीर तेंच्यांनी दाखोवन केस फाटीं घेतली. फाटली जेन्ना वोट मारता न्ही, जेन्ना हो सिंबल आसता तेन्ना वोटींग हांगा मारपाचें आसता न्हू, ती फाटल्यान मारलें. तिणें म्हाजेर केस घातली की फाटली वोटींग आसा पळय ती आपणाक न्हू. हें पॉसिबल जायना न्ही. टोटली न्हू आमी आतां इतली 3.5 इतली आमकां ऑपोजिशन त्रास करता जाणा सांगपाचें न्हू. फक्त पंचायत राजकारण. कितें पयशांचो इशू बी हेका लागून कितें तुमकां त्रास? कसलो इशू? पयशांचो इशू. तें पंचायतीन तेंच्यांनी पयशे दिले, हेचेर बी कितें तरी? ना तशें कांय ना. आनी पंचायत कित्याक पयशे घेत, तेंच्यांनी रिसीट काडली न्ही, सेक्रेटरीची सायनूय आहा तेजेर. तशें कांय ना, फक्त हो मुद्दो कितें सांग. परमिशन आसलें इंटरनॅशनल सोसायटी ऑफ गोवा परमिशन आसलें ना तें म्हाका ते सीएमानूच ते हें केल्लें आहा न्हू, सीएमान इनॉग्रेशन केलां त्या पिक्चराचें. ओके. म्हणटच ते सोसायटीचे हे घेतले
ESGचे ते परमिशन घेतलेत आणि प्रत्येक जे शूटिंग जाता तेन्ना ते परमिशन घेवनूच आमी एक रिसिटूच काडटा खाली 5,000 भरतात 2,000 भरतात जे आमी हे केलें म्हणून लोकांक लागून ते परमिशन घेवनूच येता आनी ते पयशे आमकां मागीर पंचायतीक येता वर्सान येता 6 म्हयन्यांनी येता पूण येता प्रत्येक परमिशन घेवनूच ते काम करता आनी दुसरें ह्या मनशान कितें केलें हांव आनी सेक्रेटरी बसलेलो आसले थंय कॅबिनात सेक्रेटरीचो हो धांवन येयलो गौतम म्हणटा पळय तो धांवन येयलो आनी म्हणालो एक बॉडी उलपायला म्हणालो आनी सगळी विधी केल्या म्हणालो तेन्ना आमी खंय उलपायल्या येवन सेक्रेटरीक सांगूंक लागलो न्हू म्हाका आनी तेका विचारलें खंय उलपायल्या तर बानार उलपायल्या म्हणालो दर्याचे देगेर सारकेंच बॉडी उलपायल्या मोडे थंय आहा म्हणालो अर्दे उजो लांकडां घालून पेटयल्या मोठी सेक्रेटरीन कितें केलें चल या म्हणलो पळोवंक हांवें म्हणलें सेक्रेटरीक तूं पळोवंक वचो नाका पयलीं म्हणल्यार पुलिशेक फोन मार खरो काय तो कोणाचो आसलो जो मनीस आमकां पंचायतीक सांगूंक येयला तेणेन पुलिशेक फोन मारूंक जाय आसलो ते तेणें करूंक ना ताका आदले दिसून तर खबर आसली दोन 24 वरां थंय मोडे उरोंक शकना हां तूं त्याच दिसा पुलिशेक फोन मार न्हू आदले दिसून तो आपणाक म्हणटा फोन येता मोडे उलपायला म्हणून दुसरे दीस तो 12 पंचायतीन येयलो आनी तो वयल्यान सांगता आमकां थंय मोडे आहा आनी थंय उलपायल्लें आहा म्हणून हांवें सोमतो पुलिशेक फोन मारलो हांवें ताका कितें सांगलें हांव येयना पुलीस येयला बरोबर आमी येयना आमी पुलीस येवसर हांगा रावले आनी पुलिशेक घेवन थंय गेलो आनी म्हाजे कडेन तें रिकॉर्डिंगूय आहा जे थंय वचून हांवें व्हिडियो काडला पळय तो आनी मागीर हांव थंयसून भायर सरल्या उपरांत म्हाका लोकांनी सांगलें थंय शुटींग जाल्लो म्हणून हांवें परते पुलिशेक सांगलें थंय शुटींग जाल्लो म्हणून वचोन हीच 2 मेंबरां अशी इश्यू करता पळय ती कोण खरें कितें घडटा थंय इश्यू करिना ती तोच तो दिनेश आमच्या हांगाचो माटोळकार तो सांगता पयलें परमिशन घेवंक ना ही मॅडम सांगता की पयलें परमिशन कसलेंच कितें जातलें न्हू जाल्यार वयरसूनच परमिशन घेतल्या उपरांतूच पंचायतीक येता लास्ट आमकां पयलीं येयना TCPन घेतलें जाल्यारूच पंचायतीक येतलें TCP जे मेरेन दिना न्हू तो मेरेन पंचायतीक येयना मागीर तूं ऑब्जेक्शन घाल हांवें ताका तेंच सांगलें तूं ऑब्जेक्शन घाल आमी तुज्या वांगडा पब्लिके वांगडा रावचेंच पडटा मेंबराक आनी तो सांगता पयलीं हे बी जे शूटिंग चलता न्हू तेचेय बी ECGसून हे घेतल्या बगर ECG हितूर ते आमकां येयना हे आमी पयलींचसून जाणा जेन्ना हांव सरपंच आसलें तितूरसून हांव तो कायदो फॉलो करता आनी अशेंच न्हू कितल्यो शुटिंगे जाता मागीर हाजेरूच तुमकां विशय कित्याक करपाक जाय आसलेलो हां म्हणजे तुमी राजकारण करता न्ही हां आनी आमी जवळ जवळ 25 वर्सां आहा लोक आमच्या बरोबर आहा आनी आमी खरेंच न्हू युनिटी दाखयली आहा की आमकां हेंच्यांनी प्रॉमीस केल्लें आमचे 2 कलीग राजेश सावयकर आनी कृष्णकांत नाकी तांच्यांनी प्रॉमीस केली की तुमकांय तिगाय खुर्चेर बसतली सो त्या प्रमाणे आमी युनिटी दाखयली आनी ज्या दिसा हांव सरपंच पद बसली न्हू म्हाका आमच्या गांवच्या लोकांचे कितले तरी फोन आयले बरें केलें तुमी हां युनिटी दाखयली तुमी तिगाय केलें आमी तुमच्या बरोबर आहा लोक आमच्या बरोबर आहा हे 4 लोक घेवन तुमी आतां तमाशा कित्याक केलो सांग पळया सगळें राजकारण तुमी आतां फक्त खुर्चे खातीरच न्हू हें तशें न्हू म्हाजी पंचायत कलीग आसा पळय तागेर सुद्दां वचून टोटली हांव बिंदिया नायक एक सरपंच सालवादो दोनून हे रिना आनी दत्ताराम आमगेर सदींच येवचे आनी सांगपाचें तूंच राव बाबी खुर्चेर तूंच सरपंच जाय आमकां तेका दिवनाका रिनांक सरपंच कर अशें सांगपी आनी म्हाका येताले सकाळचे येताले परतून दनपारां येताले सांजचे येताले हांवें सांगलें पळय आमी तिगाय जाणां आसा ती सरपंच जाली पयलीं मागीर हांव जालें आतां आमी तिका चान्स दितलीं आमी तशी एकामेकाक उतर दिला हांव तुका सरपंच करूं शकना अशें हांवें ताका सांगलें जाल्यार ती आमकां कितें म्हणगली तूं सरपंच आमकां आपल्याक करिना काय म्हणगलें बाईक आमच्या म्हणगलें बाईन सांगलां म्हणगलें तुज्या चेड्याक जॉब दिता तुका ऑफर दिता आमी हांवें म्हटलें म्हाका ऑफर बीन कांय नाका येवन म्हाका सांगतालीं बाबी प्लीज प्लीज म्हणून आमगेर घरा येतालीं आनी म्हाका वाज हाडटालीं आनी आतां हीच म्हाज्या घोवाचेर नाका जाल्ले आरोप घालता आनी कितें सांगता नांव पिड्ड्यार करूंक जाय म्हणून सगळें बदनामी करता तांकां कितें सरपंच जावंक जाय आसलें ओवरऑल सांगपाचें म्हटल्यार न्हू हे सगळे लोकांकूय खबर आहा हे मनीस कोण ह्यान पयलीं आतां हांव एक तुमकां गजाल सांगता जेन्ना आमची न्हू एक ओपन प्रॉपर्टी आसलेली थंय ओपन स्पेस आसलेली सो ओपन स्पेसीर सुद्दां हेंच्यांनी न्हू बोगस म्हाज्या मायचे न्हू ते तेंच्यांनी इन्क्वायरी करची आसलेली न्ही की ओपन स्पेस न्हू विकली
आनी म्हाजो घोव ते अगेन्स्ट गेलो कित्याक सांग म्हजे मायचे न्हू बोगस डॉक्युमेंट लागले म्हाजी मॅडम न्हू अंगठो मारताली तिची सायन आहा आनी म्हाका एक सांग जेन्ना हांव फॅमिली मेंबर आसा हेड ऑफ द फॅमिली जेन्ना हांव कितें विकता न्हू सगळ्या भुरग्यांचे सायनी घेतली तशें कांयच ना म्हणून म्हाज्या मिस्टराचेर बेजार की तो ताज्या अगेन्स्ट गेलो म्हणून खूब अशे इशू आहा की प्रॉपर्टीचे आसा हे आहा तेन्ना चवकशी जावंक जाय न्हू लोकांकूय कळोंक जाय हेजेर मदीं कोण आसा पळय ते एक सांगपाचें आहा फायनली तुमकां कितें जाणा हें सगळें राजकारण फक्त पंचायतीक बदनाम करपाक आनी आमकां हें करपाक तशें कांय ना ताका जर दिसलेलें न्हू थंय कितें जाता डायरेक्ट पुलिसेन वचून हें करूंक शकतालें न्हू पंचायतीन कित्याक केलें आनी ते 4 लोकांक घेवन कित्याक केलें सांग पळया सारकें न्ही कितल्यो तरी शुटींग आनी त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें ह्यान पयलीं मॅडम आमी शुटींग केल्या असोच सीन दाखयला तेन्ना कोणूच उलोवंक ना न्हू सारकें न्ही म्हणजे जाणून बुजून सगळें प्लॅन केलो असो दिसता न्ही आनीक एडिकेशन जाता ते तुमी पयशे घेता हांव कित्याक पयशे घे फीस घेता फी घेता ओके तेंच्यानी प्रूव करचें न्हू हांवें आत्तां सांगला पळय तुमकां 2000 असो 5000 असो ते वयर पयशे भरता आमी फक्त आमी हें दिलें म्हणून प्रूफ जावपाक लागून ती कितें फी पंचायतीक घेता नाजाल्यार प्रूफ उरना न्हू तेंचो रिसीट आसलो जाल्यारूच तो प्रूफ उरलो की खरेंच बाबा हे पंचायतीन दिल्लें म्हणून आनी ते पयशे कोणाक पंचायतीकूच वयता लोकल हेचेच ते सगळ्या लोकांचेच कोण तरी तांकां इन्स्टिगेट करता अशें दिसता तुमकां हय ऑपोजिशन आमकां त्रास करीत आसता न्हू प्रत्येक फावटी त्रास करता ते कित्याक त्रास करिना एवरी मिटिंगेक ते आमचे कडेन झगडटा डेवलॉपमेंटाचें आसूं कितें आसूं आमी कितें आसा लोकांनी आमकां निवडून हाडला आमकां सिलेक्ट करूंक ना न्ही आनी गेलीं 25 वर्सां म्हाज्या बरोबर हेवूय आसा तिवूय आसा उगीच कितें एलिगेशन घालून लोकांचें कितें दिशाभूल करपाचें आसना न्ही आनी म्हजो मिस्टर न्हू जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सान आसा तो BJPचो अध्यक्षूय आसलेलो आनी आमी इतलें काम करतालीं हेच लोक आमकां म्हणटाले हांसताले आमकां ते आमकां BJP वडा पाव म्हणटाले आतां ह्या वडा पावाकूच तिकेट दिवंक ना आनी हेच वडा पाव खावन BJP ऑफिसान वचना मागीर अशें कशें उगीच कितें उलोवपाक जायना आनी लोकांची दिशाभूल करपाक जायना सांगपाचें म्हटल्यार कितें आमी ही पंचायत जेन्ना पयलींच केली न्हू तेन्ना आमी CM कडेन वचूनच केल्ली आनी CMचो आमकां खूब फूल सपोर्ट आसा आनी आमचें तशें रिलेशनूय आसा न्हू कित्याक 25 वर्सां जाल्यार आमी BJPन आसा आनी आमी ओरिजिनल BJP अशें न्हू की ह्या पार्टीक सोडून त्या पार्टीक गेली अशेंय ना न्ही CMचें आमचें बरें रिलेशन आसा सो उगीच आमच्या अगेन्स्ट कितें करून आनी आमी खपूनूय घेवचें एटलिस्ट हांव तरी कळ्ळें न्ही आतां तुमचो फुडलो एक्शन प्लॅन कितें आसतलो तुमी पुलीस कंप्लेन बी करतली ना तांकां करूं न्ही कितें करता तें म्हाजी बाजू सेफ आसा न्ही सारकें न्ही